आता तुमचे घर जर पळयलें आसत जाल्यार सामकी बिकट परिस्थिती आसा. सो आता तुमची मागणी कितें आसा? आतां पळया मरे बाबा तुमी म्हाका बरें बरें समजना तुका मातशें पळय तूं. आई तुजें नांव कितें? कोणालें तुजें? प्रेमावती. तूं हांगाच रावता? हय. म्हाका एक सांग, आता तुमी हांगा कितलीं वर्सां जालीं रावता? आमी हय. आमी आतां जालीं कितलीं तेंप म्हूण सांगू तुका. जल्माल्यार हांगासर? हय. आनी पयलीं आमी माजोली रावतालीं पयलीं. आनी मागीर आमी येयलीं न्हू ती हांगाच आसा. हय. आमी येयलीं ती हांगाच आसा. ते आनी आमी पयर आनी दुसरे कडेन वचोना. ओके. हय अशें. म्हाका एक सांग, आता तुमचे घर जर पळयलें आसत जाल्यार सामकी बिकट परिस्थिती आसा. सो आता तुमची मागणी कितें आसा? आतां पळया मरे बाबा तुमी म्हाका बरें बरें समजना तुका मातशें पळय तूं. तुमी कितें करता तें पळया मरे. हांव कितें सांगू तुका. ओके. तुमी हांगासर दोगांच जाणां रावता? हय. आमगे बाबे बाये हां. तो पडपाक येवना हां. आनी धर्मीन येवना. हां. धर्मीन येवना. हा ते कोण येवना बाय. हां. हय. ते पळय. हां. तुमी दोगांच जाण हांगासर रावता? हय. ओके. आमी आसा. तुमकां आतां इच्छा कितें आसा? तुमचें घर बांदून दिवचें? मागीर ते भुरगे आमगे पळयता न्हू हय. तेंकां पळोवपा जाल्यार पळोवनी रे बाबा तेंकां. हय. तुका आतां वर्सां कितलीं? आतां आमी आमची पयलीं कोणी देवंकूच ना रे वर्सां. आतां ती हें जाता. तुमचें नांव कितें? तुमचें नांव कितें? मनोरथी. म्हाका एक सांग, तुमकां गव्हर्मेंटाचे पयशे मेळटा? ना हेका मेळना. म्हाका तेवूय जाल्यार थोडे ते कितें मेळ्ळा न्हू बाये म्हाका उगडाच ना. ते तुमचे मागीर बंद केन्ना जाले? ते मागीर कितले तेंपानू बंद जाले मरे बाबा ते. बंद जाले अकस्मात? हय. मागीर तुमी खंय गेली बी ते चालू जावपाक जाय म्हणून कोणा कडेन गेल्ली बी? ना आमी तें कांय दिवना रे बाबा. हां. हय. ते आमी जावचें अशें म्हणून दिवना. कित्याक हें चेडूं आसा न्हू रे. हां. चेडूं आसा. हें चेडूं आपणा म्हागेल्याच म्हणपाचें. आं तो तेकाय तेजो वांटो जायो. तेका तुमी तेका हें करता तोवूय म्हाका जाय. कित्याक ते ल्हान आसतना येयले आहले. हय जाय तें. तेन्ना म्हाकाय तेजो हें जायो बाय. ओके. कित्याक एक बाय म्हणून म्हाज्यान ओके. सरकाराचे पयशे तुमकां मेळपाक जाय आता. हय. तुमचे कडेन आसा कितें आधार कार्ड बी? ना आधार कार्ड बी सगळे आसात म्हाजे कडेन. आसा आधार कार्ड बी आसा? हय. ओके. तुमी मत मारता? आनी मतदान आनी करता? रे सगळी मतां आमगे हांगाच मरे. हां. शिरोड्यात? हय. ओके. आनी पलतडी आनी कितें करी पलतडीन थिंगा मारताली. आनी हांग येयली म्हणटरी आमगे मारताली. अशें हांगाय अशी करताली. तेका हांगा ही मातशी हें करा मरे आनी मागीर हें करा आनी दिया हांगा. हे तुजे बांदून दिव? हय. हें करा आनी मागीर चेडूं आसूं हांगा. तशें जेवपाक खावपाक बीन आसा न्ही? हय तें हय तो सगळीं करता बाबा तें. सगळीं करता तें. हय सगळीं करता. हां. कोणी हाडून दिता तुका? हय सगळें हाडून दिता. हां. तशें करून म्हागे हें ना तशें हांवें सांगलें ना आतां सांगलें तेका तुका तेका आरोग्यान कशें आसा तुमचें आरोग्य? ना रे बाबा जीव बरो ना रे बाबा कितें करूया.
जीव ना मागीर कितें करतलो दोळ्यांनी बी तुका अशें दिसता? ना तितले आतां म्हाका दिसताले आतां हे 2 दीस 2-3 5 दिसांत मातशी इश्ट मुदा जाला. हा हय मातशी इश्ट मुदा जाला. ओके. हय